वेदांता कंपनीन दिवसलेन मायनिंग सुरू करच्या पयलीं मायनिंगाच्या उरीचे जिओ केमिकल करूंक ना। ही मायनिंग सुरू जाली जाल्यार ताचो ह्या वाठारांत आशिल्ल्या शेताचेर कितें परिणाम जातलो, EIA अहवाल घेतला काय ना ते विशीं वेदांतान थळाव्या लोकांक कांय सांगूंक ना अशें मनोज परबान म्हणला। खंयचीय मायनिंग कंपनी लोकांक विश्वासान घेनासतना थंय मायन सुरू करूंक शकना अशेंय मनोज म्हणटा। गोंयांत आयज भरपूरशा जाग्यांचेर प्रोजेक्ट अपोज जाता। तेजें रिजन हें की लोकांक तेजी म्हायती नासता, एडवांटेजीस आसता, डिसएडवांटेज कितें आसता हें खबर नासता लोकांक, आनी ते कोण लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयना। आनी सिमिलर चित्र हांगा सद्या दिसता। आमी जर पळोवपाक गेले जाल्यार ह्यो जो EIA रिपोर्ट जर पळोवपाक गेलो जाल्यार पयलीं म्हटल्यार तो म्हणटा की हो ग्रीनफिल्ड प्रोजेक्ट म्हणून, जाल्यार पयलीं हो ग्रीनफिल्ड प्रोजेक्ट कसो हे कंपनीन एक्सप्लेन करपाक जाय। आनी दुसरें म्हटल्यार भरपूरशे जे जिओ केमिकल एनालिसीस जावपाक जाय आसले ओराचे, ते जिओ केमिकल एनालिसीस 100% जाल्ले ना। सो कंपनी कितें लिपोवपाक सोदता, खंयचो ओर कंपनी गोंयकारा पासून लिपोवपाक सोदता या भारत सरकारा पासून लिपोवपाक सोदता, हो एक क्वेश्चन आसा। दुसरो म्हटल्यार एग्रीकल्चर फिल्डान जे आयज पोल्युशन जाता, ते एग्रीकल्चर फिल्डांतलें पोल्युशन ते कशें ते कमी करपाक शकता नाजाल्यार कशें ते एवॉयड करपाक शकता पळय, हेचेरूय इन डिटेल तेंचें कांय ना। बट जर मायनिंग जाता, दोन गजाली आसा की मायनिंग ही एक गरजेची गजाल आसा, कित्याक जर इकॉनॉमी आमी बूस्ट करतले जाल्यार ती आमकां जाय। बट ती खंयच्या हितून करतले, एनवायरमेंट खंयच्या लेवलाचेर एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय करून करतले काय एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करून करतले, लोकांक प्रोटेक्ट करून करतले काय लोकांक डॅमेज करून करतले, हो तितलोच हें आसा। कित्याक आमी सरकाराची खूबदां पळयता की सरकार कायदे फक्त पेपराचेर दवरता पूण तेंचें इम्प्लिमेंटेशन जायना। लायक फॉर एग्जाम्पल पोल्युशनाक लागून भरपूरशा लोकांनी प्रॉब्लम काडला, पूण भरपूरशा लोकांचे एम्प्लॉयमेंटूय जनरेट जालें। सो दोनूय बाजू आसा। सो हें बॅलन्स करून कशें व्हरपाचें, कितें व्हरपाचें हें सरकारान पळोवपाक जाय, तें जाय उलोवपाक हांव